वसीम खान ह्या मायनॉरिटी सेल चेअरमॅनाचेर काँग्रेसीन कारवाय करून तेका पदा वयल्यान कुशीक काडलो आसलो तरी आमी आनी गोंयचो मुस्लीम समाज काँग्रेसी बरोबर आसात. काँग्रेस मायनॉरिटी सेलाचे नवे कमिटीन स्पश्ट केला. गोंयचो मुस्लीम समाजान बीजेपी घरा धाडपाची तयारी केल्या अशें मुस्लीम फुडाऱ्यांनी सांगलें. AICCचो जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल निकतोच गोंयांत येवन गेलो. तेचे हुजीर काँग्रेसीच्या मायनॉरिटी सेलाचो आदलो चेअरपर्सन वसीम खानान पक्ष शिस्त मोडिल्ल्यान गोंयची मायनॉरिटी समिती बरखास्त केली. वसीम खानाच्या जाग्यार नझीर खानाक हाडला. समिती तीच आसा. वसीम खानाच्या स्टेटमेंटाचो BJPवाले गैरफायदो घेतात अशें सांगून नवे समितीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन डॅमेज कंट्रोल करपाचो यत्न केलो. हांव सांगपाक सोदतां BJPक, तुमी मुस्लिमाचे केन्नाच्यान इतले हितचिंतक जाले ते तुमी मुस्लिमाचे जो यूज करून तुमी हें करपाक सोदतात, दिशाभूल करपाक सोदतात मुसलमानाक. तुमी जे आयज बुलडोजर लावन इतले मस्जिदी मोडटात ऑल ओवर इंडिया आनी कोणें जर बारीकशें कितें जर एक घटना केली हें केलें जायत जाल्यार तांचेर केसी घालतात, तांचे घर बुलडोजर लावन मोडटात आनी शर्यतीच्या अगेन्स्ट जे तुमी हे खुबशे कॉन्स्टिट्युयन्स जे आसा कॉन्स्टिट्युशन तुमी चेंज केले, आर्टिकल्स चेंज केले, तेजेर तुमी उलयात. नाल्यार ते तुमी सारकें करा परते. तुमी जर खरेंच जर मुसलमानाची चिंता आसा जाल्यार तुमी कामूच दियात, जॉब्स दियात मुसलमानाक. मुसलमानाचे जे पेंडींग इश्यूज आसा, मायनॉरिटी कमिशन आसा ते तुमी इम्प्लिमेंट करात. गोंयान खास करून मायनॉरिटी कमिशन हांगच्यान धांवडायलो, बंद केलो तुमी. असले खुबशे इश्यूज आसात जे मुसलमानाक इफेक्ट करता, ते तुमी पयलीं जाग्यार घालात आनी मागीर असले जो तुमी प्रयत्न करता तो तुमकां तो फायदो जावचो ना हाचो हांव एश्युरन्स दिता. आमचे जे मुस्लीम भाव आसा, म्हणजे मायनॉरिटीज आसा इन जनरल, सगळे हे फावटी तुमकां घर धाडपाची फूल तयारी केल्ली कडेन आसा आनी सगळे आमी वांगडा आसतले आनी वांगडा रावन आमी तुमकां घर धाडपाचें आमी काम करतले. आमचो जनरल सेक्रेटरी जेसो तो आयल्लो वेणुगोपालजी, तेजे मुखार ताणें भरपूर एक बॅड इम्प्रेशन तो घेवन गेला हांगच्यान मायनॉरिटी बद्दल आनी ताचो परिणाम विथीन 24 hours तो दिल्ली पावचे पयलींच ते परिणाम हांगा आयला. सो हेजे वयर हें घडटा की डिसिप्लीन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन दीस ऑर्गनायजेशन. इट कॅनॉट बी टॉलरेट. वेणुगोपालजी तेंचे बरोबर आमचे प्रोग्राम आसलेले, सगळे ऑफिस बेरर आसलेले थिंगा आनी सगळे डिपार्टमेंटचे थिंगा सगळे हाजीर आसलेले. तेन्ना आमचो मायनॉरिटीचो एक्स चेअरमॅन वसीम खान तेणें मातशें खूब मातशें चुकीचे थंय मातशें आपले बिहेव दाखयले थिंगा. जाल्यार तेणें तशें दाखोवपाक तेणें तशें करूंक जायनासलें, कित्याक मिडियाचे फुडें मातशी ती मॅसेज मातशी सगळे ऑल ओवर गोवा ते सेंट्रलाक हांगा नॅशनल थंय न्यूज पावली, न्यूजान येयले ते सगळे म्हणटा. जाल्यार ते मायनॉरिटी म्हणल्यार आतां कितें आसा, दुसरी पार्टी जी BJP बी आहा न्हू तांकां ते चान्स मेवले ते अशें आमकां एक टार्गेट करपाक. जाल्यार आतां अशें आसा की आतां चेअरमॅन एक्स चेअरमॅन हा वसीम खान, तो आतां तेणें अशें केलें म्हणून आमी तेजे बरोबर आतां ना, तेणें एकट्यान केलें म्हणून आमी पार्टी बरोबर आसा आनी सदांच आमी पार्टी बरोबरूच आसतली. आतां आमचे न्यू जे कॉन्व्हेनर आतां जाला ते आयज नझीर खानची, ते आतां आमचे आमी तेजे बरोबर बरें तेका बरें सपोर्ट करतले आनी अशेंच तेका घेवन आमी फुडें सरतले काम मायनॉरिटीचें वर्क. आनी मायनॉरिटी काम अशें आमचें केन्ना बंद जावचें ना, ते हमेशा आमचे फुडें सरतले आनी फुडें सरून आमी सगळे ऑल ओवर गोवान आमी बरें परफॉर्मन्स दाखयतले की मायनॉरिटीचे आमी घडोवन हाडटले म्हणून हे. आनी दुसरें आसा ते कितें, काँग्रेस पार्टीन हमेशा मायनॉरिटीक खूब रिस्पेक्ट दिला आनी आमी मायनॉरिटीक घेवन फुडें खूब सरतली आनी आमी काँग्रेस पार्टीचे खूब रिस्पेक्ट करता. आनी दुसरें कितें आसा की वसीम खानान हे केलें ते खूब चुकीचें केलें, हांव निशेध करता हेजेर. वसीम खानान नॅशनल मिडिया मुखार बोवाळ घालपाक नाका आसलो. जें कितें सांगपाचें आसलें तें प्रॉपर चॅनल मांडूं येतालें. ही घडणूक पळोवन BJP खोशयेचो ओंतो आयला, पूण मूळ मायनॉरिटी कमिटी नझीर खाना बरोबरच आसा. काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी सावियो कुतिनोन सांगलें. बाब वसीमाक कितें एक ग्रिवन्स आशिल्लें जाल्यार ताजो कायदो जातालो, दुसरे लिडर आशिल्ले बाब आमचो
माणिकराव ठाकरे जी आशिल्ले, डॉक्टर अंजली आशिल्ले, GPCC प्रेसिडेंट आशिल्लो और आनी दुसरे ऑफिस बेरेज आशिल्ले, तांचे कडेन एक संपर्क करून ताजे कितें ग्रिव्हन्सीस आसता ते मांडपा जाता आशिल्ले. पूण ताणें चूज केलें की मिडिया मुखार, आनी तेंय जाल्यार इतले व्हडले स्टेचराचो हे लिडर, नॅशनल लिडर, हाजे समोर एक एम्बेरेसमेंट करपा सारको एक प्रयत्न केलो. हें कोणूच म्हणटालो की दीस इज कंडेमनेबल. आनीक आज जेन्ना बाब नजीर खान हाका चार्ज हँड ओवर करपाक हे प्रोग्राम आहा, तेन्ना आमी पळयल्लें आसा की एंटायर टीम, फाटली कमिटीची एंटायर टीम हांगा हजर आशिल्ले. हें कितें सांगपाक सोदता? हें सांगपाक सोदता की एंटायर डिपार्टमेंट जो कमिटी आशिल्ली ती आजून पासून काँग्रेसी बरोबरूच आसा. खंय तरी दिशाभूल जावन वसीम बाबान हें केलें आसतलें, पूण इट फायनली ताजेरूच एक वायट परिणाम तांणी भोगपाक पडलो. हांव एक सांगपाक सोदतां की BJPन हें खंय तरी एक दुसरो कलर दिवपाचो प्रयत्न केल्लो, ताजेर मायनॉरिटी डिपार्टमेंटाक आनी सगळे मायनॉरिटी पळयसर आनीकूय चार्ज केले काँग्रेसी बरोबर, आनीकूय तितले ठामपणे रावपाक आनीक स्ट्रॉंग बिल्ड अप करपाक. सो हें तांचो प्रयत्न फेल जातलो. हाजे मुखारय बी असले प्रयत्न करचे न्ही.